भाषांमदी आदान प्रदान जाल्यारच भास अधिक समृद्ध जातली अशें नामनेचे साहित्यीक विष्णू सुर्या वाघ हांणी सांगलें। पयलीं जर खऱ्या अर्थान कोंकणी राजभास चालीक लायतले जाल्यार ब्युरोक्रेसीक पयलीं सुदारपा जाय, ब्युरोक्रेसीक पयलीं कंपल्सरी करपा जाय आनी ब्युरोक्रेसीक 6 म्हयन्याचो एक कोर्स हो कोंकणी अकादमीन घेवं जाय आनी ते सर्टिफिकेट घेवपाची सक्ती तांचेर करूं जाय। जाल्यार तुमी हांगा रावात नाल्यार वचा म्हणून गोंयचो। जर ब्युरोक्रेसीकूच कळना, जर प्रशासनाक जर कळना जाल्यार भाशा मनशा मेरेन कशी पावतली आनी भाशा पावोवपाची उमळशिकी तांकां कित्याक जातली? आनी म्हणून ताचे संबंधीत मागीर काम आसा ती बाकीची सगळीं उरता की त्या भाशेंतल्यान परिपत्रकां काडप, त्या नंतर GRs काडप, जनरल रुल्स आसात ते सगळे नियम आमचे फ्रेम करप, ही सगळीं जी कामां आसात हातूंतलें खंयचेच काम जावपाक पावना। म्हणजे जाता ती पळयता आमी हळू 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 कासवाच्या गतीन एक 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 पावल घालतना आमकां दिसता। ह्या परिस्थितीन कांय जावपाचें ना। म्हणटकच तुमी विचार करात की गोंय सारक्या ल्हान भागानच जर आमचेर अशें लिप्यांतर करपाची जर पाळी आयली जाल्यार फुडें मागीर ह्या फुडल्या 25 वर्सांत गोंयान केरळांतले लोक सेटल जाल्ले आसा, जे कर्नाटकांतले सेटल जाल्ले आसा आनी खंयचे पंजाबांतले सेटल जाल्ले आसा, त्या प्रत्येकाचे हांचे लिप्यांतर आमकां करत रावचें पडटा। म्हणजे हो एक बारीकसो धोको आसा। हो फुडें फुडें कितें आमकां आमच्या खातीर वाडून दवरलां ताचे गंभीरपणे विचार करत जाल्यार हांव व्यक्तिशः खंयच्याच ताचो विरोधक न्ही। म्हाका दिसता की रोमीन जे बरयतात तांकां रोमीन बरोवपाक दिवं जाय, पूण ह्या राजभासा कायदो करतनाच एक तरतूद करूं जातली की अमूक कांय वर्सां तरी रोमीचो वापर ऑफिशियली आमी करया, जाल्यार खुबश्यो गोश्टी ह्यो हळू हळू ना जातल्यो अशें। आतां परते आमी चाक उलटें फिरयलां, उलटें फिरतकीर कितें जालां आतां आमच्यो 2-2, 3-3, 4-4 अकॅडमी, प्रत्येक अकॅडमीचो कारभार वेगळो, प्रत्येकाचें विश्व वेगळें, प्रत्येक जाणाचें जग वेगळें, त्या जगांतले नियम वेगळे, ह्या जगाचो त्या जगा कडेन संवाद ना, तांचो हांचे कडेन संवाद ना, अश्यो गोश्टी जावपाक लागल्या परत। म्हणजे एकसंध जावपाच्या बदला परत आमी बारीक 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 बेटांनी आनी आयलंडांनीच विखुरले वतात काय कितें, ह्या प्रश्नाचेर आमी खूब गंभीरपणान विचार करतात। एक सृजनशील लेखक म्हणून म्हाका दिसता जे जाग्यार आमी बेटान जोडपाचो प्रयत्न करूं जाय। म्हणजे म्हाका दिसलें की हांव सदांच म्हणटा हांव समन्वयवादी, म्हणजे म्हाका मराठीवादी खूब जाण म्हणटात, पण हांव म्हणटा सदां की कोंकणीतलें बरें साहित्य मराठीन वचूं जाय। येदो व्हडलो महाराष्ट्र आसा त्या महाराष्ट्राक वाचूं न्ही, हांगा पुंडलीक नायक आसा, रमेश वेळकर आसा, दामोदर मावजो आसा, कितले तरी बरे बरे लेखक आमचे कडेन आसा।